नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुके आदीं वेंचणूक आयोगान 6 राज्यांचे गृह सचिव आनी अस्तंत बंगालाचे पुलीस महासंचालकांक काडून उडयल्यात. गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांतले गृह सचिवांक काडून उडयल्यात अशी माहिती सुत्रांनी दिली. तशेंच मिझोराम आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या सामान्य प्रशासकीय खात्याच्या सचिवांची बदली केल्या. ते भायर बृहन्मुंबय नगरपालिका आयुक्त इकबाल सिंग चहल तशेंच अतिरिक्त आयुक्त आनी उपआयुक्तांक काडून उडोवपाचो आदेश वेंचणूक आयोगान दिला. द्विभाशीक लायव्ह फोन इन कार्यावळ पब्लीक स्पिकांत गव्हर्मेंट ई मार्केट प्लेसांत सामील जावन व्यापार आनी वेवसाय वाडोवपाच्यो संधी ह्या विशयाचेर अभ्यासपूर्ण चर्चा जातली. ह्या चर्चेंत गव्हर्मेंट ई मार्केट प्लेसाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी प्रशांत कुमार सिंग सहभागी जातले. कार्यावळी वेळार आयकुप्यांक आमच्या मानेस्तांक जॅम पोर्टलाचें म्हत्व आनी ताका लागून तांचो वेवसाय वाडोवपाक कसो मदत जावंक शकता हाचे विशीं प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. वांटो घेवपा खातीर 011-234-21050 आनी 011-233-14444 ह्या दूरध्वनी क्रमांकांचेर संपर्क सादचो. हे शिवाय आयकुपी आपले प्रस्न व्हॉट्सॅपा वरवीं 928-909-4044 ह्या क्रमांकाचेर धाडूंक शकतात. आकाशवाणी गोल्ड चॅनल आनी अतिरिक्त फ्रिक्वन्सींचेर ही कार्यावळ 9:30 वरांचेर आयकूंक मेळटली. ते भायर आकाशवाणीचे संकेतथळ newsonair.gov.in आनी आकाशवाणीच्या यूट्यूब चॅनल न्यूज ऑन एअर ऑफिशियल ह्या दोनूय माध्यमां वरवीं ह्या कार्यावळींत वांटेकार जावपाक मेळटा. राजस्थानांत अजमेर जयपूर रेल्वे मार्गाचेर रेल्वे येरादारी परतून सुरू जाल्या. अजमेरांतल्या मदार रेल्वे स्टेशना लागसार एका सुपरफास्ट ट्रेनीचें इंजीन आनी 4 बोगी रुळावेल्यान घसरिल्ल्यान रेल्वे येरादारीत खंड पडिल्ली. उत्तर पश्चिम रेल्वेचे मुखेल जनसंपर्क अधिकारी कॅप्टन शशिकिरण हांणी सांगलां की मदत कार्य सुरू आसा. साबरमती आग्रा कॅन्ट ट्रेन सेवा सुटल्या उपरांत बाकीच्यो रेल्वे सेवा सुरू जाल्यो. ह्या अपघाताक लागून 6 रेल्वे सेवा रद्द केल्यात. 8 रेल्वे सेवा अंशतः रद्द केल्यात जाल्यार थोड्यो गाडयो उसरा धांवतात. काल राती सुमार 1 वरांचेर साबरमती आग्रा कॅन्ट गाडयेचें इंजीन आनी 4 जनरल डबे मदार स्टेशना लागसार रुळावेल्यान घसरिल्ल्यान येरादारी ठप्प जाल्ली. हे घडणुकेंत आतां मेरेन कोणाक मरण आयिल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना. प्रख्यात कवी प्रभा वर्मा हांकां मल्याळम भाशेंतल्या वावराक लागून 2023 वर्साच्या सरस्वती सन्मान पुरस्कारा खातीर निवडल्यात. तांचे मल्याळम भाशेंतले काव्यग्रंथ रौद्रा साथिकम आनी तशेंच 2013 ते 2022 ह्या काळांत साहित्यांत तांणी केल्ल्या योगदाना खातीर तांकां ह्या पुरस्कारा खातीर निवडल्यात. सन्मान चिन्ह आनी 15 लाख रुपयांचो पुरस्कार अशें ह्या पुरस्काराचें स्वरूप आसा. रौद्रा साथिकम ही प्रभा वर्मा हांची मल्याळम भाशेंतली काव्यात्मक कृती आसा जी 2022 वर्सा प्रकाशीत जाल्ली. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTAन पयलीं जाहीर केल्ल्या प्रमाण 15 ते 31 मे मेरेन CUET UG आयोजीत करतले. ह्या काळांत 20 आनी 25 मे ह्या भौशीक वेंचणुकेच्या तारखां कडेन 2 तारखो आड येतात. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 26 मार्चा उपरांत CUET UG खातीर नोंदणी केल्ल्या विद्यार्थ्यांची संख्या आनी तांचें भौगोलीक वितरण कळटलें अशें UGC अध्यक्ष M जगदेश कुमार हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां. ह्या आंकडेवारीचेर आनी वेंचणुकेच्या तारखेचेर आदारीत NTA 15 ते 31 मे ह्या काळांत CUET UG खातीर तारीख पत्रक जाहीर करतले अशें तांणी सांगलें. अस्तंत बंगालांतल्या कोलकाता हांगाच्या गार्डन रीच वाठारांत बांदकाम सुरू आशिल्ली इमारत कोसळ्ळ्यान 2 जाणांक मरण आयलें आनी उण्यांत उणे 7 जाण जखमी जाले. सुमार मध्यान राती कोसळिल्ली 5 माळयेच्या इमारतीच्या बेकायदेशीर बांदकामांत आशिल्ल्या लोकां आड कारवाय करपाचो निर्देश अस्तंत बंगालाची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी अपघात स्थळाक भेट दिवन कोलकाता पुलीस आयुक्त विनीत गोयल हांकां दिली. जखमी लोकांचेर उपचार सुरू आशिल्ल्या हॉस्पिटलांतूय बॅनर्जी हांणी भेट दिली. हो परिसर खूब गजबजिल्लो आसा आनी हे इमारतीक अधिकाऱ्या कडल्यान कसलीच परवानगी ना आनी ती बेकायदेशीर आसा अशें तिणें पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.